मंगळारा वन मावळिंगे वाठारात ट्रक पुलावयल्यान सकयल पडलो। या अपघातात ड्रायव्हर साल्वार जालो। आदीच हो पूल अशीर पुलाची सामकी अवतिकाय जाल्या। या अपघाता उपरांत पुलाचे बरेच लुकसाण जाल्ल्यान येरादारी करप्यांच्या जिवाक आता धोको निर्माण जाला। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। आताच वन मावळिंगे हांगा धाकटो पूल जो आसा थंयसर एक्सिडेंट जाल्लो आसा। तातूंत जो दिवचलच्यान मावळिंगच्या दिशेन वतालो नेसले कडेन ट्रक ब्रिजाचे फेन्सिंग तोडून सामको सकयल पडलेलो आसा आनी तातूंत कोणाक काय जावंक ना, पूण जो मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण जो ड्रायव्हर आसा तो इंजर्ड जाल्लो आसा आनी ताका लागींच्या हॉस्पिटलान एडमीट केला अशें कळ्ळां। ताच्या हाताक लागलेलें आसा अशेंय कळ्ळां आमकां। पूण हो जो पूल आसा तो सामको धाकटो आसा आनी शार्प टर्न आशिल्ल्यान ज्या ड्रायव्हराचो कंट्रोल गेल्ल्यान हो इन्सिडंट घडला अशें कळ्ळां। त्या रस्त्याचेर सामकी ट्रॅफिक आसता, पूण त्याच वेळार कोणूच नाशिल्ल्यान एक मोठो अनर्थ असो टळलो आसा। फक्त हो ट्रक जो आसा तो सामको डॅमेज जाल्लो आसा सामको भितर पडल्या कारणान। आनी अशें इन्सिडंट हांगा घडतूच आसता। त्या खातीर खुबश्या वेळार लोकांची मागणी आशिल्ली की हो जो शार्प टर्न आसा तो मोठो जावपाक जाय, पूण आतां हो इन्सिडंट घडल्या कारणान ब्रिजाचें सामकें लुकसाण जाल्लें आसा आनी तो आतां केन्ना नवीन जातलो हें पळोवपाक जाय। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकर आनी भक्ती पेवाळगी।